कितें आसा ज्या स्पॉटार जो मरण पावल्ले आहा त्या स्पॉटार ते प्रॉपर्टी ओनर आसा पळय त्या प्रॉपर्टी ओनराक डिटेन करपाक जाय मेन म्हणजे कित्याक जेन्ना जर लेबरान सुद्दां मारलो जाल्यार कोणाच्या सांगण्या वरसून मारल्यार ते डिटेन जाता म्हणजे साहेबाक हांवें सांगलां त्या पयलीं त्या प्रॉपर्टी ओनराक तुमी धरपाक जाय नाजाल्यार लेबराक तरी धरपाक जाय आनी तेणी आपल्या भाच्याक फोन करून सांगलेलो की आयज बाउन्सर आसा म्हणून आनी ते बाउन्सर थंय कितले आसले ते तेकाय बाबड्याक खबर ना कित्याक आयज तो ना आमच्या मदीं जर तो आसलो जाल्यार सांगपाचो बाउन्सर कितले आसा ते म्हणजे ते बाउन्सरांकूय डिटेन केल्ले जाय जो मेन म्हणजे प्रॉपर्टी ओनर बाउन्सर आनी ते लेबर हांकां सगळ्यांक डिटेन करपाक जाय जो पर्यंत हे प्रोग्राम सोल्व जायना तो पर्यंत आमी बॉडी हातीन घेवपाचें ना बाउन्सर देल्लीकरांनी प्रॉपर्टी घेतलेली आसा आनी आमच्या गोंयांत म्हाका दिसता बाउन्सर हे म्हणटा ते वतात थंय बाउन्सर हांव सीएमा कडेन मागतां की जी अश्यो घडणुको ह्या दिसांनी खूब घडलेल्यो आसा कितें तरी सिरियसली एक्शन घेवपाची आनी हे मॅटर जाता फक्त दिल्लीकारा कडेच दिल्लीकार हाडटा बाउन्सर दवरतात आनी थंयचो वाट करता रस्तो करता कोणाची प्रॉपर्टी काय पळयनात ते आतां ही हेची ओन प्रॉपर्टी आसून हेच्या ओन रस्तो करतात ते म्हणजे हे दिल्लीकार कोणाक भियेना न्हू बाउन्सर दवरी की जालें आयज ताचो जीव गेलो आसा तुमी पळोवंक शकता की ताका हांगा लागलेले आसा खाडकेक तकलेक लागलेले आसा म्हण हेंच्यांनी कितें तरी एक सुरी नाल्यार कितें तरी घेवन ताका मारलेलो आसा न्हू